म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, जुलायची 20 तारीख 1969 ह्या दिसा नील आर्मस्ट्रॉंग चंद्राचेर ताणें पयिल्लें मॅट दवरलें. आनी त्या वेळाचो अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष रिचर्ड निक्सन ताचे लागीं कोणे गेले आनी म्हळें, हे संवसाराचें ऐतिहासीक घडीत, इतिहासांतलें वर्तें घडीत. ताका रिचर्ड निक्सन म्हणालो, मनीस आनीकी नवीं नवीं ग्रहां सोदतीत, त्या ग्रहांचेर वस्ती करतीत, पूण कोणी एक मनीस कुरीस घेवन कुरसारून कोडोन मरोन ताका नेकेपोवन तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावचें घडीत इतिहासांत एक फावटी मात्र घडलें. आनी तें घडीत आसा इतिहासांतलें श्रेश्ठ घडीत. खरेंच तें एक दीस नेपोलियन बोनापार्ट ताच्या फ्रेंडा सांगात सोलोन येताना पुनर्जीवन जेजूची एक इमाज आसली. व्हडली इमाज तसो इश्ट पळयता, नेपोलियन सगळो संवसार तो जिखलाय आनी आतां त्या जेजूची इमाज सकला दे बघुया आनी तुजी इमाज थंय दवरया म्हणालो. तेदो व्हडलो राय नेपोलियन बोनापार्ट म्हणालो, जर म्हज्या इश्टा तुका माथ्यार कांट्याचो मुकुट घेवन खांद्यार कुरीस घेवन कलवार दोंगरार सोडोंक जाता जाल्यार, थंय वळवळांचे 3 घंटे तुका सोसूंक जाता जाल्यार, तुका फोंडांत पूर्ण तिसरे दिसा तुका जिवान तुटोंक जाता जाल्यार म्हजी न्ही तुजी ती इमाज हांव थंयसर दवरता म्हणालो. देखून जेजू एकलो मात्र एक खाली फोंड सोन भायर आयिल्लो. एका मनशाक लाजराक मात्र 2 फोंड आसले, पूण एक कली आसलो आनी एक तो न्हिदलो. जेजूक मात्र एक फोंड आनी तो आजून खाली आसा. हालेलुया. संवसारांतल्या सर फोंडांनी कितें भायर येता मोगाळ भावन आनी भयणीनो? कुसडाय मिल्ली मोडीं भायर येतात, पूण जेजूच्या फोंडांत हांव जिवीतच भायर येता. देखून जेजूच्या शिसांक जेजू पुनर्जीवन जाता गी ना गी म्हणली खात्री नासली, पूण ताच्या वैरीक आसलें. देखून ताच्या एकल्याच्या फोंडाक मात्र भावन आनी भयणीनो राखवली दवरले. व्हडली एक फातर लोळयल्लो आनी ताका मोर मारिल्ली. दॅट द फर्स्ट टूम एवर टू डू सो. पिलातान अरिमथेयेच्या जुजे लागीं एक सवाल विचारलें, जुजे क्रिमिनल जावन मेल्ल्या ह्या मनशाक तुजो फोंड दिताय? तो कितें म्हणालो गोता गी? इट्स जस्ट फॉर ए वीकेंड सर, ही वील नॉट स्टे देर फॉर लॉंग. अरे माते जुजेक ताजें फोंड दितना कळीत आसलें तो थंय रावना, म्हजो फोंड म्हाकाच खाली मेळटा. तर मोगाचें न्हू, सगळे मनशाकूळ आनी एक अंतस्ताक उतरून वेता म्हणलें सत जेजूच्या जिवानपणांत तिर जालें. तेदो मुसोरी आमी पेट्यान न्हिदतना आमकां कितें घडटा म्हूण आमकां कळीत नासलें. फोंडान न्हिदले उपरांत आमकां कितें जाता म्हूण कळीत नासलें. जेजूच्या जिवानपणान पेट्याच्या पटल्या कुशीन आनी आमच्या फोंडाच्या आनी एक कुशीन एक नवोत संवसार आसा म्हूण आमकां कळ्ळें. बिहायंड द कॉफीन अँड बियॉन्ड द ग्रेव देर इज ए ऑल टुगेदर अ न्यू वर्ल्ड. देखून एक गावपी बरेंकार म्हणटा, ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಲೋಕವಿದೆ, ನಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ಬದುಕು ಅಲ್ಲಿದೆ. ಸ್ವಾರ್ಥವಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ, ಮೋಸವಿಲ್ಲ, ದ್ವೇಷವಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ, ರೋಷವಿಲ್ಲ, ಪ್ರೀತಿ ಬಿಟ್ಟರೆ ಬೇರೊಂದಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಲೋಕವಿದೆ, ನಮ್ಮ ಮುಂದಿನ ಬದುಕು ಅಲ್ಲಿದೆ. देखून उलटन जिशनान एक भोव बरें उतर म्हणलें आसा, इन द डेथ ऑफ जीजस, जीजस डीड नॉट डाय, डेथ इटसेल्फ डायड. जेजूच्या मरणांत जेजू मरोना, मरणंत मरोन गेलें. हा कारण जेजू एकलो मात्र मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 30 निमाणें जेवन जावन संतोषान गीत गावन मरना गेल्लो. कोणी संतोषान गीत गावन मरना कसोनान. जेजू एकलो मात्र मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 32 म्हणटा, म्हाका जिवांत उठयले उपरांत तुमच्याके पयलें हांव गलिलियाक वेतलो म्हूण गेत्सेमनी गेल्लो. Jesus kept an appointment with his disciples before his death.
आनी जेजू एकलो मात्र मरच्या पयलें व्हडल्या तळ्यान ताणें बोब मारली कुर्सार, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता म्हूण मेलो. आमच्या घरांनी जायतीं जाणां मरची आमी पळयलां. कोणी म्हणी व्हडल्या तळ्यान बोब मारची आमी आयकलां. तो म्हणालो जॉन चॅप्टर 10 वर्स 18, म्हजो जीव परत्यान जोडचे खातीर हांव तो ओपून दितां. कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना. म्हजे स्वंत कुशेन हांव तो ओपून दितां. तो दिवं की परत्यान फाटीं घेवं की म्हाका अधिकार आसा. आनी इन दीस 3 days Jesus is in control of every event, my friends. आमकां बगलें आसा जेजू मरतना जेजू सोलवलो म्हूण. नो, पिलात म्हणालो तुका सोडूं की आनी तुका कुरसांव की म्हाका पदवी आसा. जेजू मावून रावलो आनी म्हणालो तुका वयर तावन दिवं नातली तर तुका आस्ती ना. जीसस इज इन कंट्रोल ऑफ ऑल द इव्हेंट्स. आनी आज मगदलाच्या मरयेक जेजूची वळख मेळोना पयलें, पण मागीर मेळ्ळी जाल्यार त्या कुडीक तिका आपडोवंक जावना. शी वॉन्टेड टू हग. थॉमसाक जेजूची वळख मेळ्ळी, ताणें आपडोवंक पळयलें पूण आपडोवंक जावना. शिसांक तो दिश्टीक पडलो, तांची सांगाता ताणें दिल्लें ताणें केलें पूण तांकां आपडोवंक जावना. द ओल्ड बॉडी विल बिकम अ न्यू बॉडी बट इट विल बी स्टील बी युअर बॉडी. खंयच्या कुडीन तो उठलो. जर तर दंकलेल्या दारांतल्यान ताका भितर येवंक जालें तर म्हज्या भावान आनी भयणीनो, ताच्या फोंडाक दवरलो व्हडली शिळा ती भायर लोडची गरज नातली. वॉट इज द नीड ऑफ रोलिंग दॅट ह्यूज स्टोन kept before his tomb? मोगचनो एकच उद्देश, आमी पळयतले आनी ताचे भितर वचूंक जाय, ती खाली फोंड पळोवंक जाय आनी पातयेवंक जाय. देखून मोगचनो ताणें तो पातर लोळयलो, नाटल्यार ताका तो पातर लोळोवची गरजच नातली. ती स्त्रियो ते पळयतात अर्दे भियान अर्दे संतोषान ती फाटीं आयली. अर्दे बे अर्दो संतोश बायबलान जायते कडेन आमकां पळोवंक मेळ्ळा. मरयेक बरी खबर हाडटना तिका अर्दें बे अर्दो संतोश आसलो. हाचेक एक वर्तें घडीत मोगचनो पोरण्या सोल्ल्यांत जाकोबाक ताचो मोगाचो पूत मेल्लो म्हणून ताणें चिंतलें, पूण अखेरीक ताका कळ्ळें की म्हजो पूत जिवांत आसा, ताका पातयेवचें नाका, पातयेवचें नाका म्हूण जालें. आज शिसांकी तशेंच घडलें. आज मरयेक जेजू दिश्टी पडटा आनी म्हणटा गो, नॉट नो. इट इज नॉट इम्पॉर्टंट टू नो, इट इज गो, वच. आनी तुवें कितें पळयलां, आयकलां आनी बगलां सांग. देखून ताचो फोंड उक्तो आसा. आमी ताच्या फोंडा भितर वचूंक जाय, पळोवंक जाय आनी प्रगट करूंक जाय. दॅट इज द रिजरेक्शन. जेजूच्या फोंडा भितर रिगलेल्यांक एक गजाल कळ्ळी. ताच्या सणाची वस्त्रां तशींच आसलीं आनी माथ्याक रेवडायलेलो तुवालो बरो करून 2 आनीक कुशीन ताणें दवरलो. मोगचनो जेजून तशें कित्याक केलें? जुदेवांक एक संप्रदाय आसली. संप्रदाय कसली म्हळ्यार घरा गुलाम आसतलो आनी धनी जेवतालो असलो एक दडुल्लो तुवालो मेजार आसतलो. जर धनयाचें जेवण जालें तो तुवालो अशें सोडयतालो आनी बरें करून हात पुसतालो आनी असो दवरतालो. चिंत्याक जेवणाक बसला, ताचो कोणगी इश्ट आयला, अर्दें जेवण जालां, धनी भायर येता, तवळ तो तुवालो अशें घडीक करून दवरून येतालो. थंय साकराक म्हज्या धनयाचें जेवण जावना, तो पाटी येता म्हणली कात्री जेजूच्या माथ्याक रवडायलेलो तुवालो अशें घडी करून दवरलो. कित्याक म्हळ्यार म्हजें मिसांव संपवना, हांव फाटीं येतां. जर तर जेजूक सोरून व्हेल्लें तर तितलो वेळ आसचो ना तांकां. ताची मुस्तायकी समेत ताका व्हरून येते आले.
तो खरोच जिवांत उठला म्हणल्याक ही एक खत्री. देखून मग न्हू आज साम पावलाक नवो मनीस करूंक जिवांत जेजूक सोडल्या दुसरे कोणाचें न्ही साधना. दुसरो गुर्तू साम पावल. तिसरें भिवंकुरे शिस इतल्या धैर्यान भरलेगी ते मरणाक भियेताले. इन द डेथ ऑफ जीजस, जीजस डीड नॉट डाय, डेथ इट सेल्फ डायड. जेजूच्या मरणा पयलें हर एक शिसाक मरणाचें भंय आसलें, पण जेजूच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत कोणी एकलो शिस मरोंक भियोना. ते मरणाक भियोना. तांचे भितर मरणाचें भंय मरणूच गेलें. इन द डेथ ऑफ जीजस हांचे भितर आसलें मरणाचें भंय मरणूच गेलें. हर एका क्रिस्तवांक आमकां आज मरणाचें भंय आसा नजो. जेजूच्या पुनर्जीवनपणान म्हजे भितर आसचें मरणाचें भंय आसा पळया, तें मरणूच वचोंक जाय. तिसरें, मरी मगदलेन मेल्ल्या जेजूक पळोवंक गेल्ली. ती रडोवन मागताली, मेल्ल्या जेजूक पळोवंक गेल्ली. शी वॉन्टेड टू कंप्लीट वॉट द लव डिमांड्स. आज आमी आमच्या मोगाच्या मनशांक मातयेक लायता. हांव 7व्या दिसा थंय वा 3ऱ्या दिसा पोंडा कडेन येता हांव, 2ऱ्या दिसा येता हांव. इट इज वॉट लव डिमांड्स. बट ती रडताली आनी सोदताली. दॅट इज द पॅशनेट सर्च फॉर जीजस. शी सेड इवन अ डेड जीजस इज इनफ फॉर मी. मग न्हू पुनर्जीवन जाल्लो जेजू बळवंत थंय जाल्यार जेजूक आमी रडोवन सोदचें. मगदलाच्या मरये बरी वी हॅव टू हॅव ए पॅशनेट सर्च फॉर जीजस. दॅट इज टू इट रिझन लॉर्ड. देखून आनी चवथें आसा तो आपलें सांगले बरी जिवान जाला आनी आमी जिवान जातले. बिहायंड द कॉफिन अँड बियॉन्ड द ग्रेव देर इज अ वर्ल्ड ऑल टुगेदर न्यू. देखून इवन भावन आनी बहीण आमी मात्र न्ही इवन आ क्रिस्तांव समेत ಕಾಣದ ಕಡಲಿಗೆ ಹಂಬಲಿಸಿದೆ ಮನ, ಕಾಣದ ಕಡಲಿಗೆ ಹಂಬಲಿಸಿದೆ ಮನ, ಕಾಣಬಲ್ಲೆನು ಒಂದು ದಿನ ಕಡಲನು ಕೂಡಬಲ್ಲೆನು ಒಂದು ದಿನ, ಕಾಣಬಲ್ಲೆನು ಒಂದು ದಿನ ಕಡಲನು ಸೇರಬಲ್ಲೆನು ಒಂದು ದಿನ. तांच्या काळजांनी एक दीस दर्याच्या आनी एक कुशीक एक ऑल टुगेदर नवोत संवसार आसा, म्हज्या जिविताक बरोवचो आसा म्हणलें तांच्या काळजांत ती आसा. तांच्या की सडीत म्हाका आनी तुका मोजर असणार जिवान जाला आनी ताणें म्हणलें आसा हांव संवसारांत आसता पर्यंत हांव संवसाराचो उजवाड आनी जो म्हाका सेवता तो सदांकाल जियेतलो. देखून आमचे थंय त्या जिवानपणाचो बरवसो आनी आशा आसूंक जाय. तर नीज जिवानपण म्हळ्यार कितें? वॉट इज द लेसन फॉर अस टुडे? 1 or 2 lessons my friends. पळया, स्टॅन ग्राहम स्टेनाक कशें जिवेशी मारलें आनी ताच्या मासूम धाकट्या भुरग्यांक जिपाक बांदून पेट्रोल घालून उलपायलें. गोबर गोबर जाली तांची कूड आनी ताची पतीन ग्लॅडीस स्टेन दोळ्या मुखार तें उलपल्लें जीप, त्या भुरग्यांची उलपल्ली कूड, ताच्या पतीची उलपल्ली कूड पळयता आनी म्हणटा म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या भुरग्यांक जिवेशी मारल्यांक हांव बक्षितां. दॅट इज द ट्रू रिजरेक्शन. दॅट इज ट्रू रिजरेक्शन. सिस्टर रानी मारियाक जिवेशी मारल्या त्या व्यक्तीक समंदर सिंगाक ताच्या कुटुंबान बक्षिलें. इजंट इट अ रिजरेक्शन? रिजरेक्शन आमी मेल्ले उपरांत न्हय, आमी जिवांत आसतना. पापा जुआंव पॉल दुसऱ्यान ताका गुळो घाल्ल्याक जेलांत वचून बक्षिलें. इजंट इट रिजरेक्शन? एवरी डे रिजरेक्शन. देखून सांत पावल फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 म्हणटा I have to know Jesus and I have to experience the power of his resurrection. ताका जेजूच्या जिवनपणाची पदवी कितें म्हूण कळीत आसली. दॅट इज नॉट इनफ.
तो म्हणटा आय हॅव टू नो जीजस मोर अँड मोर अँड आय हॅव टू नो द पॉवर ऑफ हिज रिझरेक्शन. जर अजून 10-15-20 वर्सांची कोडू घोडीत म्हज्या जिवितांत हांव दवरून घेवन बक्षी नासतना रावता तर मरणाचो काळोख म्हाका अजून राज करता म्हज्या जिवितांत. Then what is the use of Jesus rising from the death? दुसरे मोगाचें जेजू पयिल्लें शिसांक दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो समाधान तुमकां. दुसरे फावटी दिश्टीक पडटना ताजे गाय ताणें दाखयले. ताजे गाय दाखोवन म्हणालो पीस बी विथ यू. वाय ही हॅज टू शो हिज वुंड्स. पयले फावटी समाधान तुमकां म्हणटना जेजू म्हणालो तुमी म्हाका सोनू दावरल्यात. पेद्रू 3 फावटी कोंबो 7 घालतना तुवें म्हाका नेगार करता म्हणून हांवें तुका सांगिल्लें. आळे तुवें कर दाखयलें तशें म्हणना तो समाधान तुमकां मात्र म्हणटा ही न्यू दॅट हे बराय जण म्हजे वरवीं गायल्यात. तांचें काळीज गायलां, तांचें मन गायलां. तो म्हणालो समाधान तुमकां. ही वॉन्टेड टू हील देर वुंड्स. सेकंड फावटी दिश्टीक पडटना जेजू म्हणालो तुमचे वरवीं हांव गायलां. आळे पळया तुमची एक्की आदलीं पदकां उडास काडिना. पीस बी विथ यू. दॅट इज ट्रू रिझरेक्शन. आमच्या कुटुंबांत भावान आनी भयण्यो जर म्हज्या भावांनी आनी भयणींनी म्हाका दुखयलां, म्हज्या शेजारच्यांनी म्हाका दुखयलां, तो राग धरून हांव जियेता तर त्या गायान हांव जियेता तर क्रिस्ताच्या गायाक आज आमी पळोवया आनी तांकां म्हणया पीस बी विथ यू. पीस बी विथ यू. देखून म्हजे गाय आसून म्हज्या मोगाच्या मनशां भोगसूचें. दॅट इज ट्रू रेजरेक्शन. Resurrection is not after our death. Resurrection while we are living. Let us experience the power of the risen Lord, the power of the resurrection.